like, subscribe and get notified. With the heavy downpour in the state, the landslide threat looms once again at Malpe National Highway 66. Pernem Deputy Collector on Monday visited the site and inspected the protection wall and checked for any possibility for the wall to collapse again. आम्ही आता हांगा आसा जो नॅशनल हायवे मालपे जो डेंजर झोनान प्रत्येक पावसाळ्यान दिसता तसो आता परत एकदा डेंजर झोनान दिसता अशा खातीर पेडण्याचे डेप्युटी कलेक्टर शिवप्रसाद आमचे नाईक जे आसात ते हांगा येवन तांच्यांनी इन्स्पेक्शन केलेले आसा. सरांकडे उलयता आसतना आमी म्हटलें की डेंजर आसा काय कितें आसा तर सरांनी अशें म्हटलां की आपण तातूंतलो तज्ञ न्हू पण जे कन्सर्न जे डिपार्टमेंट जे आसा PWD तांच्या डायरेक्टरांकडे किंवा त्यांच्या इंजिनियरांकडे आमी उलोवन मागीर जे डिसिजन आसा ते आमी घेतले अशें म्हणून. आता आमी जर पळयले जाल्यार डेंजर पयलीं आसलेलो तो जो संबंध असो जो डोंगर कापणी आसलो तो अशा पद्दतीन कापल्यामुळे आता तो तसो डेंजर दिसना पूण जी काही थंय जी वॉल जी आसा ती थोडीशी बेंड जाल्लेली दिसता. दुसरी गोष्ट आनी एक दिसता की जे होल्स दवरलेले आसतात ज्या होल्सांतल्यान उदक भायर सरपाक जाय आसलेले ते उदक भायर सरना हाचो अर्थ असो आसा की ते चॉकअप जाल्लेले आसा. सो त्यामुळे बेगीतल्या बेगीना जे कन्सर्न डिपार्टमेंटाचे इंजिनियर्स आसतले ऑफिसर आसतले तांच्यांनी ताची पाहणी करची आणि बेगीतल्या बेगीना ताचेर योग्य तो निर्णय घेवपाक जाय अशें दिसता. पेडण्याच्यान विनोद मेथर.